सुरुवात 2007 जाली जेन्ना GI सर्टिफिकेशन गोंयांक लागू जाले ते, पण तातूंतल्यान व्हडलोसो कांय फरक पडलो ना, आमकां ताजें मूळूय कळ्ळें ना तेन्ना. पण 2016 सरकारान जेन्ना बाब लक्ष्मीकांत पार्सेकर मुख्यमंत्री आसतना तांच्यांनी ते एक आमकां प्रोत्साहन दिवपाक तो क्लासिफिकेशन ऑफ फेणी जी कंट्री लिकर म्हणून आसताली ताजी तांच्यांनी हेरिटेज स्पिरीट ऑफ गोवा म्हणून केलें. म्हणजे तांच्यांनी एक मान आनी स्थान आमचो वाडयलो. थंयच्यान एक आमचें सुरवात जाली आनी मागीर गेल्या टर्माक बाब प्रमोद सावंत डॉक्टर प्रमोद सावंतान तांच्यांनी एक धोरण फेणीचेर एक लागू केलें. ती एक्सक्लुझिव्ह पॉलिसी फेणीक लागून आनी तातूंत तांच्यांनी सरकाराचो दिश्टांत कितें आहा तो दाखोवन दिलो. तांचें म्हणणें फेणी एक आमची पारंपरीक जी आसा ते आमी विदेशा पर्यंत स्कॉच विस्की आनी टेकिला जे आहा ते स्थानाचेर आमी पावपाचो आमी त्रास काडून आमचें लक्ष आसपाक जाय हें धोरण सांगता. तातूंत धोरणान एक सांगिल्लें आसा की फर्मेंटेशन जे आसा, फर्मेंटेशन म्हणजे जे रोस जो कुसयतात तातूंत शोध करपाक जाय आनी तातूंतल्यान सुदारणा हाडपाक जाय हें तें धोरण सांगता. आमी कितें केलें, जर मार्केट आमी वाडयतलो आमी विदेशाक वचपाक जाय. एक 4 वर्सां फाटीं आमी एक अमेरिकन मार्केटान वचपाचो प्रयत्न केलो. 4 वर्सां नंतर आमकां सफलता मेळ्ळी. आमी माल थंय धाडलो, पण धाडचे पयलीं आमकां अनेक काम करचें पडलें आमच्या स्थानाचेर. आमी म्हणटात फेणयेक एक तरेचो वास आसपाकूच जाय, पण तो सगळ्यांक तो मानना. तो तातूंत मातसो परमळ जाय. पण तें करपा खातीर आमी एक केंद्रीय एक संस्था आसा हांगा गोंयांत, तांचे बरोबर संपर्कांत थंय एक डॉक्टर बरवुदे म्हूण आशिल्लो आनी तिजे इंटर्न आसा डॉक्टर सुप्रिया. पण ताजे मार्फत आमी ते फर्मेंटेशन कशें सुदारणा करप, तातूंत कसो तो बरो करूंक शकता आनी यील्ड वाडोवंक कशें शकता आमी ते आमी केलें. आनी तो थंय पावयले नंतर आमी अमेरिकेक कश्ट काडचे पडले. इतलें सोंपें ना तें मार्केट. तांच्यांनी मानून घेतलें थंय आनी आमकां तो ऑर्डरी येवपाक लागल्या. 2 वर्सां कोरोनान गेले. आता कॉलेजी बरोबर संबंध येवपाक कारण म्हणजे आमकां ती फर्मेंटेशन टेक्नॉलॉजी जी आसा ती आमकां सगळ्यां कडेन पावपाक जाय गोंयांत, बारीक भाटीकारा कडेन. ताचो उद्देश 2 आसा. आमकां फेणी जाय, हांव एकटो तयार करून विदेशाक धाडूंक शकना, तांची ऑर्डर येतलो. दुसऱ्या कडेन जर घेतलो जाल्यार ते लेवलचेर ती क्वॉलिटी हाडपाक जाय, जाल्यार आमी तांकां समजून दिवपाक जाय कशें करप तें. म्हणजे ही फर्मेंटेशन टेक्नॉलॉजी एकदा म्हजे ताब्यात किंवा आमचे कास्कारच्या ताब्यात आयले नंतर आमचो एक प्रयत्न आसतलो की गोंयांत जे बारीक भाटीकार आसात ताका आमी अबकारी खात्याची आमी मदत घेतले. It is essential for the growth in education system as well as innovation cell, and it will be helpful to raise the standard of फेणी overall. तुम्ही जाणा की कॅज्यू फेणी गोंयांत सगळी कडेन करतात तयार, ओके. बट द टेस्ट ऑफ फेणी डिपेंड्स ऑन द मायक्रो ऑर्गॅनिझम, जीव जे म्हणटा मायक्रो ऑर्गॅनिझम, इट डिपेंड्स ऑन दॅट. ह्या आतां मायक्रो ऑर्गॅनिझम्स नॅचरली आसताच ज्युसान, कुसयल्ल्या ज्युसान, फर्मेंटेड कॅज्यू एपल ज्यूस. बट आमचो हो प्रयत्न आसा की वी आर एमिंग फॉर दोज सिलेक्टिव्ह बेस्ट मायक्रो ऑर्गॅनिझम्स दॅट वूड मॉड्युलेट द फ्लेवर as well as the aroma of the cashew feni. So ultimately it will improve the quality of the final product, because amka shevti ek standard meet karpak jay, right? We have to bring this feni on par with the conventional spirits, whiskey, tequila, that level. So we are aiming for that by the use of microorganisms. त्यांनी इतले ते कीन इंटरेस्ट घेतात ह्या फेणीचे हेरिटेज स्पिरीट ऑफ गोवाचे उदरगती खातीर इतले कीन इंटरेस्ट घेतात आनी इतले काम करतात तेन्ना तेंचें काम खरेंच वाखाणण्या सारकें आसा. हांव खरेंच एप्रिशिएट करता तेंच्या कामाक. आनी ऑल्दो आमकां 2007 GI स्टेटस मेळ्ळें, पण तरी पसून आजून खंयच्याच स्टेक होल्डराक तितले बेनिफीट आजून तरी मेळ्ळें ना. कित्याक काय म्हणल्यार त्या स्टेटसाचेर जें काम जावपा जाय आसलें तें जालें ना, आनी त्या स्टेटसाची जी फेणी तयार जावपा जाय आसली ती जाली ना. आजून म्हणल्यार डिस्टिलेशन अशें आसा की तें एक ट्रेडिशनल वेनूच चलता, तितूंत कांय उदरगत जाली ना, आनी तें एक फॅमिली बिजनेस टायप चलता, लायव्हलीहुडा खातीर चलता, अशें तें चलता अजून पसून.
सो तितून उदरगत करून आमी नवी नवी प्रणाली तयार करपाक जाय जेणे करून तेची क्वॉलिटी बरी जातली. In case of Feni, since Feni policy was drafted and all Feni distillers are planning to export Feni in other countries, as a science and technology, we are going to provide them additional protection in the Feni. We are working on that, and shortly we are going to file this application with GRS Chennai for additional protection for the Feni. This will give them protection. This Feni word is already is the branding of Goa. Right. It is been given to Goa. So nobody can claim Feni. Even FE, though it is FENI for us, Feni, nobody can claim FENY, FENY, nobody can claim it. So that's why we are going for the additional protection. And that shortly we are filing for the additional protection, which is already approved by the state government. By within 1 month we are going to file it. Also we have filed a specific logo for Cashew Feni. We have been practicing a process of distillation that is not even traditional, but I would call historic, because it's a process that has been that has been in play for about 300 to 400 years old. And what's interesting is that we are still working that way. And for industry, that throws challenges. And the challenges thrown for us is today, in a world that is so fast-paced, we need efficiency. We need no production losses. There are a lot of things that can make the industry go forward, and these things matter, especially if you're trying to go forward. We cannot expect to slow down, and for that we have realized, because the most important stage of making Feni is fermentation. People think it is distillation, but it is actually fermentation. If you're trying to bake a bread, it's how you proof your bread, it matters, than rather than baking it. So that's where the flavor comes. And what is in play today, we're using wild fermentation. And wild fermentation can go any side. So for it to go forward, we need to isolate which are the most productive yeasts, which can modulate flavor, which can give us efficiency, which can give us a time-bound product. And for that, I'm heartened that I'm an alumni of Chowgule College, and I know what they're capable of. And I'm really happy that Chowgule College has been taken as partners in creating facilitate the industry to go forward.